आसा, नॉमिनेशन फायल करपाक आमचे झेडपी कॅन्डिडेट्स, आमच्या सेंट लॉरेन्स मतदारसंघाचे जे झेडपी कॅन्डिडेट आसा तृप्ती बकाल हेंचे नॉमिनेशन, तशेंच आमचे एस पी ब्रेगांजा जे सांताक्रूज मतदारसंघाचे कॅन्डिडेट आसा, तशेंच आमची दिपिका दिलीप काणकोणकर ही आमची चिंबेल मतदारसंघाची कॅन्डिडेट आसा. ह्या तिनूय कॅन्डिडेटाचे आयज आमी नॉमिनेशन फायल केल्लें आसा आनी जो स्टेट इलेक्शन कमिशन आसा तेंचे कडेन सगळे डॉक्युमेंटेशन, सगळे जे डॉक्युमेंट्स लागता हे आमी दिल्ले आसा. आनी तुमी पळयता आसतले जे वुमन फेसीस जेन्ना आमची जी जो तिनूय मतदारसंघ जे आसा, सेंट लॉरेन्स, सांताक्रूज आनी चिंबेल मतदारसंघ, ह्या तिनूय मतदारसंघ वुमन्स रिजर्व जाल्ले आसा आनी हांगा आमकां पळोवंक दिसता की वुमन फेसीस हांगा दिसून येता. आनी हांव पयलू म्हटल्यार आमच्या तिनूय कॅन्डिडेटांक कॉंग्रेच्युलेशन म्हणटा की तुमी फुडाकार घेतलो. जेन्ना पार्टीन तुमकां एक रिस्पॉन्सिबिलिटी दिली, ती रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवन फुडें वचपाचो, लोकांनी रिस्पॉन्सिबिलिटी दिली ती फुडें व्हरपाचो हो विश्वास धरलो आनी हे कॅन्डिडेचर तुमी फायल केल्लें आसा. तशेंच तेंच्या पूर्ण फॅमिलीक, आमच्या सगल्या रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षाच्या नेतृत्वाक, जावं आमचो पार्टी प्रेसिडेंट मनोज परब आसूं, तशेंच आमचे पार्टीचे जनरल सेक्रेटरी विश्वेश नायक, आमचो ट्रेजरर अजय खोलकर आनी बाकीचे सगळे पदाधिकारी हांकांय देव बरें करूं म्हणटा की आमच्या ह्या कॅन्डिडेटांक तुमी तिकेट ग्रांट केली. तशेंच आमचे बाकीचे जितली जी संघटना आसा, जावं आमची ब्लॉक कमिटीज, सांत आंद्रे ब्लॉक कमिटी जावं सांताक्रूज ब्लॉक कमिटीज, यांच्यानी सगळ्यांनी मिटिंग्स घेवन जावं कॉर्डिनेट करून आमच्या ह्या कॅन्डिडेटांक प्रोत्साहन दिलें आनी तांकां नॉमिनेट केले आनी आयज आमचें हें नॉमिनेशन आमी फायल जाल्लें आसा. आमी पळयता की गोंयभरान झेडपी ही वेंचणूक जी आसा ही खूब इम्पॉर्टंट रितीन आमी घेवन वयता आनी इम्पॉर्टंट रितीन काम जें आसा तें आमचें काम पयलूच चालू केल्लें. आमी डोर टू डोर कॅम्पेन आमच्या जे आमचे डोर टू मेंबर्स आसा, ह्या मेंबर्सान सगळ्या कडेन वचोन डोर टू डोर पयलूच स्टार्ट केल्ली. पॅम्पलेट डिस्ट्रिब्युशन जावं लोकांक अवेरनस करपाचें हें स्टार्ट केल्लें. गांवा गांवांनी आमी पळयता की गोंयभरान आयज बीजेपी सरकारान कशें अंदाधुंदीचो कारभार केल्लो आसा हो सगल्यांक दिसून येता. कशें करप्शन लेवल वाडलेलें आसा, कशें दोंगर आमचे कापता, आमची शेतां पुरयता, आमची न्हंयो ज्यो आसा त्यो सोंपयता. सो आयज उदरगतीच्या नांवान गोंय काबार करपाचें आनी भायल्यांक विकपाचें हो षडयंत्र जो बीजेपी सरकारान रचलो आसा हो खंय ना खंय आमकां स्टॉप करपाक जाय. आनी तेकाच लागून रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्ष सदांच काम करता गोंयचो अधिकार, गोंयकारांचो अधिकार, गोंयकारांची अस्तित्व जें आसा तें राखून दवरपाक लागून आनी फुडले पिळगेक बरें गोंय दिवपाक लागून. आनी तशेंच आमचे हे तिनूय उमेदवार जे आसा हे गोंयकारांची आयडेंटिटी कशी प्रोटेक्ट करपाची आनी कशें फुडें व्हरपाचें आनी उदरगत कशी आसपाक जाय, कशी आमच्या समाज म्हटल्यार समाज कल्याणा खातीर काम करपाचें, ह्या कामाक लागून आमचे जे नेतृत्व आसा हे फुडें वयतले. हांव परत एकदां आमच्या गोंयकारां कडेन उलो मारता की सगल्यांनी एकजूट जावन रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षाक सपोर्ट करचो आनी ह्या फुटबॉल जो आमचो सिंबॉल आसा ह्या फुटबॉलाक मत मारचें. आयज एक उमेद दिसता की तिसवाडीन आमची कॅन्डिडेट जी आसा ती पयलू फॉर्मां फील केल्ली आसा. अजून पर्यंत खंयचीच पॉलिटिकल पक्ष जावं इंडिपेंडंटान एकूय फॉर्म फील करूंक ना. रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षाचे तिसवाडीचे तिनूय उमेदवारांची आमची फॉर्मां फील केल्ली आसा. तेजी फुडें स्क्रुटिनी जातली. आमी अपेक्षा करता की बरे भशेन हे इलेक्शन जे आसा ते कंटेस्ट जातले आनी लोकांकूय मागता की आयज आमी पळयता आमकां खूब कमी टायम मेळिल्लो आसा. आमकां दारांनी डोर टू डोर आमी थोडे कडेन चालू केल्ले, पण सगळे कडेन पावतले काय पावचे ना तेंय आमकां खबर ना. पण आमी लोकां कडेन मागता की तुमचो आशिर्वाद जसो पयलो आसलो तसो फुडेंय आसचो. आमकां रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्ष, आमचो आवाज आनी कशें गोंय राखपाक जाय हें आमी प्रत्येक वेळा आमचें विजन, आमची पॉलिसीज ह्यो प्रत्येक वेळा दाखयल्ल्यो आसा. आनी झेडपीच्या हितून पासून आमच्यो ज्यो पॉलिसीज आसा ह्यो आमी आवट करतले. आमचें विजन जें आसा तें विजन आमी आवट करतले आनी विजनान आमी कशें संपूर्ण मतदारसंघाचें डेव्हलपमेंट आमी करपाक जाता त्या भशेन आमी फुडें व्हरतले. सो हांव मागता आमच्या कॅन्डिडेटांक की तुमी तेंचें इंट्रोडक्शन दिवचें आनी ते आपणाचें कितें आसा विजन तें सांगचें. हांव मागता तृप्ती बकाला कडेन तेणें उलोवचें. म्हाजें नांव तृप्ती बकाल. हांव सेंट लॉरेन्स कॉन्स्टिट्युएन्सीचें कॅन्डिडेट. हांव चड बरें म्हणजे मनांतल्यान चड बरें thank you म्हणटा की आमच्या एमएलएन म्हाका एक ही संदी दिली की हें सेंट लॉरेन्सान एक कॅन्डिडेट म्हाका उबें केलो अशें म्हणून. सो आमची विजन आसा की आमी बायलां खातीर, जी बायलो आमचे फाटीं उरलेल्यो आसा तेंचे खातीर ज्यो स्किमी येतात जावं तेंचे जे बारीक बारीक धंदे आसा ते कशे वयर काडपाचे, जावं लोन्स कितें मेळटा तांकां, जावं फायनान्सीस कशें तांकां वयर काडपाचें तें. दुसरें आमचे जे यूथ आसा तांकां कशें म्हणजे शिक्षणाचो IT आसा जावं आयटीआयन तांकां फुडें सरपाक कशें आमी तांकां फुडें काडटलीं शिक्षणा हेका तेका तें आसा. ते शिवाय आमचे भुरग्यांक आसा, जावं तांकां आमी आमच्या कॉन्स्टिट्युअन्सीन स्पोर्ट्सान म्हण, तशें कितें आर्ट क्राफ्ट जावं तांकां डांसाचे शौक, कशें आमी तांकां फुडें काडटलीं, हेका लागून आमी तुमचे कडेन मागतात की आमकां मत दिवन वयर काडचें. देव बरें करूं. हांव मागता आमचे सेंत क्रुजाचे कॅन्डिडेट एस पी ब्रेगांजा हांचे कडेन की त्यांनी आपणाक ब्रीफ करचें. सगळ्यांक तुमकां देव बरो दीस हांव दिता. म्हजें नांव एस्पेरन्सा ब्रगांजा. हांव भाटयेचें सद्याक प्रेजंट पंच आहा, पंच मेंबर, गांवकारवाळ. सो हांव आर्जीन भितर सरलें आनी आयज म्हाका तांणी एक ऑपॉर्च्युनिटी दिली हे येता त्या आमच्या जिल्हा पंचायतीक बसोंक. सो काळजा मनांतल्यान हांव पयलें सद्याक आमच्या आर्जीचे टिमीक, जावं आमचो मनोज परब प्रेजिडेंट, जावं आमचो एमएलए उरल्या ताका सगळ्यांक, भोव करून चड स्टाफाक सगळ्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. आमचें विजन म्हणल्यार तुमी जाणात, आमचो एमएलए बिरीजवरकार कसो वावुरता. आमचें विजन म्हणल्यार फकत आमच्या गोंयकारां पासत आनी आमी गोंयकारां खातीर आमी आसा ही आमची पार्टी घेवन. आनी वय आमी आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीनूय काम करना, पूण आख्खे गोंयांत कोणाचेच आमी आदाराक पावता वो तेंचे हक आमी राखता. सो पयलीं सुद्दां हांव ग्रावंड लेवलाचेर म्हणटा तें उलोवंक सोदता. आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन सांत आंद्रे उदकाची आमकां इतली चवण आहली आनी इतले त्रास जाल्ले. आमचे एमएलए बरोबर आमी भोंवन आमी ते प्रॉब्लेम आमी सॉर्ट आवट केले. हे भशेन जायते प्रॉब्लेमां आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन आसात. सो हांव मागतां हे आमच्या गोंयच्या लोकां खातीर, लोकां पासत, लोकां कडेन आमकां एक संदी दिवन, एक चान्स दिवन आमकां तुमी एक फावट निवडून हाडची, कित्याक आमी सदांच तुमचे खातीर आनी तुमकांच लागून आमी उबी आसा. देव बरें करूं. हांव मागता आमची चिंबेल कॅन्डिडेट दिपिका दिलीप नायक काणकोणकर हांकां की तेंच्यांनी दोन उतरां सांगची. म्हाजें नांव दिपिका दिलीप काणकोणकर. हांव चिंबला सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युन्सीचें. म्हाका हे भुरग्यांनी सपोर्ट करून फुडें काडलेलें आसा, आर्जीच्या भुरग्यांनी. आनी आतां आतां आमच्या गांवांत फक्त उदक, रस्तो. रस्ते पयले पयरूच आमच्या रस्त्याक डांबर घातलेलो. आयज सकाळी वचून ते डांबराक पळोवपाचें, फोंडकुलां पडलीं आनी आमकां सद्या तर येत ना. कचरो पळयल्यार कचऱ्याचेंय कांयच ना. आनी हांव सगळ्या भुरग्यांक तेंच म्हणटा ती विरेश, तुमी सेकंड लिस्ट आउट केलें तर हितून ते सेकंड लिस्टान अशें गमता कितें तुमी आतां सोलो वयता म्हणून, हें सारकें? पळय कशें आसा, रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्ष हो पॅन गोवा पक्ष आसा. सगळे गोंयभरान आमचे रेव्होल्युशनरीज आसा. आमचें जें काम आसा हें कंटिन्युअसली काम चालूच आसा. आनी तुमी पळयता आसतले, प्रत्येक वेळा आमी जेन्ना सांगताले की लार्जस्ट रिजनल पक्ष, आमचो फुटबॉल जो सिंबॉल आसा हो रिकॉग्नायज सिंबॉल आसा. आनी इतले आसून बसून आमी रावल्ले कंटिन्युअसली. आमची जी अप्रोच आसली ती रावन रावन आमी अप्रोच आयज आमची जी फॉयल जे फॉर्म फिलिंग आसा ही आयज आमी केली, नॉमिनेशन फायलींग केली. आनी आमचे जे उरलेली लिस्ट आमी फुडें काडपाक जाल्ली ती आयज आवट केल्ली आसा. आनी जो ब्रीफ जो आसा, फुडें जितलो आमकां ब्रीफ करपाक आसा तो आमी आमची स्पेशल प्रेस कॉन्फरन्स आसतली विथ पार्टी लिडर्स. आमी सगळे मेळोन, पार्टी अध्यक्ष जावं बाकीचे आमचे कमिटी मेंबर्स जे आसा सगळे मेळोन एक प्रेस कॉन्फरन्स घेतले आनी तुमकां सारकें ब्रीफ करतले की एक्झॅक्ट कित्याक लागून आनी कितें जालें तें आनी आयज आमकां हो स्टेप कित्याक घेवचो पडलो तो. आयज आमची दुसरी लिस्ट आवट जाल्ली आसा. टोटल आमचे 26 कॅन्डिडेट आवट जाल्ले आसा. पयलू आमी 12 कॅन्डिडेट केले आनी आतां 14 कॅन्डिडेट आयच्या दिसा केल्ले आसा. सो हे कित्याक लागून केला, कशें केलां, हेजी सगळी थोरायेन जी ब्रीफ प्रेस कॉन्फरन्स आमी ब्रीफ दितले आनी तुमकां क्लियरिटी जी आसा ती क्लियरिटी सगळी त्या दिसा. पूण अलायन्स म्हणलें. अलायन्स ना कशें दिसता न्हू पळय पयलीं? अलायन्स ना हे दुसऱ्या जाग्यार तुमी तुमचे घातले. पळय कशें आसा, हे तुमी मेन म्हटल्यार खरें म्हटल्यार काँग्रेसीक विचारपाची गरज आसली, कित्याक इतलो दीस जाले आमी फक्त विचारताले की कितें जातलें, कितें जातलें. काल एल्टन बाबान तुमकां सारकें सांगलां आसतलें की 12 जेन्ना सिटां जे आमची आवट केल्या ती आमची म्हणून, मात एक तेंचो हें सांगता की भलतीच सिटां आवट केल्या. जेन्ना डिस्प्यूट कांयच नासलो तेन्ना आमी रावल्ले की ग्रीन सिग्नल केन्ना मेळटलो. आयज कोर्ट जावन कितले दीस जाले, कोर्ट जावन आमी रावल्या, वाट पळयता, तरी पूण ती वाटेचे फुडली कांयच घेवंक ना. सो आतां आमी आमचो जो हें आसा तें काम आसा तें फुडें दवरिल्लें आसा, कितले ते पूण रावतले आनी तेजे जे ब्रीफ आसा ते आमी सांजचे वेळार तुमकां दितले. पूण अलायन्स आतां जावपाचें हें शक्यता ना न्हू, तुमी जे भाशेन जे हें केलां पळय तें. हय, तुमकां सगलो जो क्लियरिटी विथ एंटायर डिटेल्स जी आसा ती आमच्या प्रेस कॉन्फरन्सान मेळटली. आमी आतां सद्याक फक्त आमचे कॅन्डिडेट नॉमिनेशन जे फायल केल्लें आसा, पूण तुमकां एग्जॅक्ट कितें जालें, कशें घडलें, खंय कितें अडकलें, हें ए टू झेड जें आसा तें आमी प्रेस कॉन्फरन्स तुमकां सारकें ब्रीफ करून सांगतले. कोणाक लागून घडलें, कित्याक लागून घडलें, कोण रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा, हें सगळें तुमकां सांगतले. कित्याक आतां आमी तुमी सांगू शकता की सगळे आमी पार्टी लिडर्स जे आसा ते वांगडा येतले आनी तुमकां सांजे म्हटल्यार प्रेस ब्रिफींग दितले. पूण आतां मेरेन म्हणूंक शकता की काँग्रेसीन तुमचो विश्वासघात केलो कसो? पळय, तुमकां तुमीच सांगा. आयज म्हाका दिसता प्रेस भावंक चड खबर आसतलें. आमी कितले वगत रावन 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 आमी प्रेस बायट वचून दिनासले, कित्याक वयर सकयल कितें जायत, वयर सकयल कितें स्टेटमेंट येयलो आनी कितें उलटें पडत म्हणून आमी स्टेटमेंट पासून घेवपाक वचनासले, कित्याक एक स्टेटमेंट जालो भलतेंच कितें जातालें. तुमकां चड खबर आसतलें, कित्याक तुमी तेंची बायट घेता, तुमी सगल्या जे पार्टी लिडर्स आसा तेंची बायट घेता, तुमकां कळटा आसतलें, फील जाता आसतलें कितें सद्याक घडलां तें आनी कितें आसा तें. सो आमी आतां इतले बॅक फुटार पावले, आमी आनीक बॅक फुटार खेळोंक शकना. आमकां खंय ना खंय अशें तरी फ्रंट फुटार वचपाक जाय, कित्याक बाकीचे बीजेपीन आपणाचे 40 कॅन्डिडेट आवट केल्ले आसा, इंडिपेंडंटांक सपोर्ट केल्ले आसा, एमजीपी 3 कॅन्डिडेट आवट केल्ले आसा. सो आमी फाटीं उरल्या हें तरी तुमी पळया की आमी ऑलरेडी फाटीं उरल्या. आतां आमकां फुडले जे दीस आसा तितून आतां बाकीची जे फिलींग आसा, फॉर्म फिलींग आसा ती पळोवपाक जाय. परत आमकां प्रेस ब्रिफींग तुमकां दिवची पडटलें, थंय आमचो टायम आसा. प्लस आमकां बाकीचे कॅम्पेन करचे पडटले, बाकीच्या मतदारसंघांनी कॅम्पेन करचे पडटले, आमच्या मतदारसंघांनी आमकां कॅम्पेन करची पडटले. सो खूब टायम कमी आसा. हो टायम कसो आमी एडजस्ट करतले हें आमचेरूय हें आसा. सो तेजी सारकी थोरायेन तुमकां ब्रीफ सांजचे आमी करून दितले. सांताक्रूज स्टार्टिंगाक म्हटलें विश्वासघात काँग्रेसीन केलो, मागीर तेजे उपरांत तुमी फर्स्ट लिस्ट काडलें, जे फर्स्ट लिस्ट तुमचे ऑलरेडी अलायन्सान आशिल्लें. आयज जे तुमी लिस्ट आवट केलां ते काँग्रेसीन अनावन्स केल्लें लिस्ट आवट केलां, सो खंय तरी तुमी घाय केलशी दिसना आतां? पळय कशें आसा, आमी आमचे जी आमकां सिटां दिल्ली ती पयलू आवट केली, पण ती हें करून बसून आमी रावले की केन्ना पर्यंत आमकां ग्रीन सिग्नल येता कितें तरी सांगता. कालच्या दिसा तुमी पळयला आसतलो काँग्रेस प्रेजिडेंटाचो स्टेटमेंट, जो स्टेटमेंट परत एकदा तेच म्हणटा की फाल्यां पळोवया, फाल्यां पळोवया. आतां कितली फाल्यां गेली तुमीच मेजा. म्हाका दिसता प्रेस भावांनी मेजपाक जाय कितली फाल्यां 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 करून कितली फाल्यां गेली आनी कितलो तेंप आमी रावंक शकता हें म्हाका दिसता तुमकां चड खबर आसतलें. एवरी डे तुमी आसताले, तुमकांच कितले फावटी फाल्यां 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 गेलें हें तुमकां खबर आसतलें. सो हेजे बाकीचें कितें आसा तें आमी A to Z with details जे आसा ते आमी तुमकां प्रेस ब्रिफिंगाक दितले. पूण तुमी आतां नॉमिनेशन कॅन्डिडेट सगळ्याक घालताले सगळे? आमचे आतां सद्याक 26 कॅन्डिडेट आवट जाल्ले आसा. 26 कॅन्डिडेट आमचे जे आसा ते येतले. फुडलें कितें आसा तें आमी फुडें डिसायड करतले, कित्याक आमकां टायमूय मेळोंक ना. आमकां फुडलें जें काम करपाक तेंय टायम मेळोंक ना, कॅन्डिडेटांकूय जें आसा तें टायम दिवपाक मेळोंक ना. सो आमकां व्हेरी शॉर्ट टायमान आमकां हें सगळें काम करचें पडटा. सो आमी तुमकां कितें ब्रिफींग आसा तें फुडें प्रेस कॉन्फरन्स. तुमी पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.